गांवांनी आमकां आनी सांगले सगळे की आपण तेन्ना आमी सगळे आनी जो इश्यू आहा तो ताजे मुखार दवरिल्लो आनी 2-3 आमी तांकां ताजें निवारण कशें करचें तें आमी ऑप्शन्सूय दिल्ले आसा. आतां हाजेर डेप्युटी कलेक्टर जें कितें सांगतलो तें आमकां मान्य आसा. जें कितें सांगतलो तें आमचे सगळे देवस्थानाचे जे आमी सगळे कमिटी आहा तें आमी आयकताले. आमी कलेक्टराकूय सांगलां जें कितें सांगता तें सगळे एग्रीएबल आसता. तांची सगळी आमकां खबर ना पूण तांणी कार्ड म्हणल्यार काडटले म्हणल्यार दवरतले ते कलेक्टरान सांगता तें आमी सगळे आयकताले. आमी चलयना हें सद्या कलेक्टराच्या टेबलाचेर आशिल्ले कारणान आमी तांचे जे हें आसा आमी आमच्या भारताच्या संविधानाक खूब मानतात आनी थंय सामकेंच म्हणल्यार अशें आसा की कलेक्टर जें सांगतलो लास्टाक तें बरें सांगतलो आनी जें सगळ्यांच्या हिताचें आसतलें अशें आमी मानतात आनी ताज्याच गायडन्सा प्रमाणे आमी फुडें वतले हें आमी सांगतात. आमी बेजिकली आमी शिव हे भक्त मारुती भक्त आनी मारुती सेवक अशें ह्या कॅपेसिटीन आमी हांगा तुमकां सांगतात. आनी आनीक हांव सांगपाक सोदतां की शिवप्रेमी जाले म्हणून शिवप्रेमी आमी बी आनी आमी तांचे भशेन ते आमचे भाव आमी सगळे एक लास्टाक आमी वेगळे न्ही हें सगळ्यांनी मातशें जाणून घेवचें. हें घराघरांनी मातशें हेवटेन तेवटेन जाता तेन्ना आमी समोपचारान तें मिटोवपा जाय. हें व्हडलें असली हें झगडी अशी म्हणना हांव हें कांय ना आमचे भितर आमी सगळे एक आसात. आमी त्या भगव्याच्या सकयल एक आसा आनी भगवो खंयचो मारुती रायाचो जो कळसाचेर आसता तो भगवो तो ताजे अंडर आमी सगळे एक तोच आमकां सांबाळटा तोच आमकां फुडें दिशा दाखयतलो तोच आमकां तो मार्ग हाजे फुडें दाखयतलो अशें आमी मागतात तुमचे कडेन. धन्यवाद. तें हांव सांगू अशें सांगपा म्हणल्यार हें देव हय हो देवूळ जें आसा तें एकटो मनीस चलयना हें देवूळ सगळेच चलयतात. ट्रस्ट आसा मागीर सगळ्यां पयलीं म्हणटा ते भावीक आसात आनी हे सेवेकरी आसात जे सेवेकरी सदांच येवन सांगपा म्हणल्यार सप्ता फुडें जेन्ना देवूळ ओपन जाता तेन्ना तें साफ करपा पासून ते रातचे बंद जातकीर आमचे हे आसात सेक्युरिटी आनी हे आसात ते पर्यंत सगळे आसात जे आमी येवन हांगा देवा कडेन आपली कितें समस्या आसा ते दवरता ते भावीक म्हणत सगळे भजन करपी हांगा आसात ते म्हणत कितलीं वर्सां जालीं सगळे जाण देवूळ चलयता. हो देवूळ एकट्याचो पर्सनल हें न्ही प्रॉपर्टी न्ही ही सगळ्यांची हे हातून. आतां ह्या देवळाचे 2 हॉल आसात एक सकयल आसा आनी एक आमचो सायडीन जाका मल्टीपर्पज हॉल म्हणा बाबुनायक हॉल म्हणा तो आसा आनी हे दोनूय हॉल पब्लीक डोमेनांत आसात. बेजिकली पब्लीक डोमेन म्हणलें जाल्यार कोणाकूय बूक करपा जाय ऑनलायन वचात मारुती मंदिराची marutimandira.com म्हणून वेबसायट आसा ताजेर बूक करात. बूक करून जातकीर तुमकां प्रभू ते आमचे हे आसात ते तुका कॉन्टॅक्ट करून जाय जाल्यार बुकींग सगळें हेल्प करतले. हें आज न्ही काल न्ही हें जालें 2018तल्यान आमगेलें ऑनलायन बुकींग बी सगळें चालू आसा. किंवा जो कितें जजमेंट किंवा जें कितें डेप्युटी कलेक्टर आमकां गायडलायन दितलो किंवा मार्ग दाखयतलो त्या प्रमाणे आमी वतले. आमी एक शब्द ताजे वयर काडपाना की सकयल काडपाना. आनी आतांय आमी ओगीच आशिल्ले कित्याक म्हणल्यार हे सबज्युडीस आसा बेजिकली कलेक्टरा कडेन आसा म्हणून आमी चड डेप्थान हें सांगूना. आमी फक्त सांगलां की कसो कार्यभार चलता आनी कितें एक्चुअली जाला तितलेंच. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.